आज आम्ही आताच एक स्टेटमेंट ऐकलेलं असा मडगावचो आमदार बाब दिगंबर कामत आणि 24/7 काउन्सिलर बाब महेश आमोणकर हांचो दोगांयचो मेळून एक स्टेटमेंट पळयला मिडियार आणि थंय दिगंबर सांगता की काम म्हणटा तो आतां बरो मागपी करता काम कोणाचें आमी आडावना म्हणटाले जे कोण करताले ते आनीक जायते भाशेन एक्सक्यूज दिता आतां हातून 3 कडेन तो फोट मार ते समजता सामकें सापडता एक म्हणल्यार तो म्हणटा आतां की बरो मागपी करता वेरस थंय मामलादार डेप्युटी कलेक्टर तालाटी हे सगळे येवन आमी जें काम करताले लोकांचे इनिशिएटीव घेवन तें काम आडायलां कितें म्हण सांगून की PWD काम करता आनी आतां सांगता तो बरो मागपी काम करता दुसरें म्हणटा तो जो आमचो कावन्सिलर हे हाडलें JCB हाडली पूण ती JCB भितर वयताली म्हणटा सो तेका लागून काम करूंक मेळना पूण JCB आमी JCB हाडून लेवल केलें तेका मेन म्हणल्यार तेका आयडिया जाय कशें कितें करपाक जाय JCB हाडूनच आमी लेवल केलें तिसरें म्हणटा तो कोणें काम आडावना म्हणटा लोकांचें पूण कलेक्टरान कोणें आडायला आसतलें म्हणटा बंद केला आसतलें म्हणटा कित्याक एक वॉल आहा म्हणटा क्रॅक जाल्ली आनी ती वॉल पडपाक शकताली म्हण आनी ती वॉल काडली शिवाय काम करूंक मेळना आसलें म्हण सो ते कारणाक लागून आमचें काम आडायलें म्हणटा लोकांचें आज तें काम चलता बरें मागप्याचें जाल्यारूय बी तें वॉल तशी आहा क्रॅक जाल्ली आतां ती पडपाना वॉल सो हें दाखोवन दिता की तुमकां नाका आशिल्लें लोकांनी काम केल्लें जें पब्लीक इनिशिएटीव घेवन काम केल्लें तें नाका आशिल्लें तुमकां दुसरें आज तें काम चलता पावसान रबर सोलिंग केला PCC म्हणून घायला कितली PCC आहा ते वचून पळोवपा जाता लॅटरायट स्टोन्साचें बांदकाम चलता बांदकाम चिऱ्याचें ड्रेसींग ना म्हणजे इतली सब स्टँडर्ड तें काम चलता तें पूण आमी तरी पासून ओगे आहा कित्याक फायनली मागीर म्हणपा नाका की आमी इंटरफियर जाल्या आनीक हें सगळें जाता आसतना जें पब्लीक इनिशिएटीव आमी करताले थंय खंय तरी आडखळ जाताली आतां करता काम कोण करता आतां काम करता पयलीं आमकां सांगिल्लें की PWD करता म्हण पूण आतां ते स्टेटमेंटाचेर आतां बरो मागपी म्हण आतां बरो मागपी कोण येयलो आतां हे जे इतले लोकांनी कंट्रिब्युशन केलां ते सगळे विमलाचे बरे मागपीच आशिल्ले सो हे इतले एकठांय जावन सगळे बरे मागपी मुखार सरिल्ले बाय विमलाचें घर बेगीन कंप्लीट जावचें म्हण जाल्यार ते बरे मागपी तुवें हाडले आनी हो खंयचो बरो मागपी हाडलो तुवें सेकेंडली आनीक तेणी डिसेबल करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा की आमी फक्त पोतरी घालपाक सोदताले म्हण आमी इनिशियली पोतरी घालपाक कित्याक केलें कित्याक एक शेड बांदपाक पिलर घालून पोतरी घातली काय ना जाय ते भशेन आमकां काम सकयल करपाक मेळटालें पण कितलोच पावस येयलो जाल्यार कांयच आडखळ येवपाक नाका आशिल्लें म्हणून आमी ते भशेन पोतरी पयलीं घालपाक हें गेल्लें आनी मागीर तें बांदकाम करून वॉल्स काडटात फक्त पोतरी घालून आमी तें गॅरेज करपाक नाशिल्लें घर बांदपाक आशिल्लें आमी कित्याक लोकांनी ते भशेन सपोर्ट केल्लो आसलो फायनान्शियली सो हे भाशेन ही सगळीं जी फोटी आसा ती भायर सरपाक लागल्या आनी जेन्ना देवाक फटोवन डिफेक्शन करपाक शकता देवाची केअर नासतना जाल्यार असल्यो फोट्यो हेंच आसा म्हणजे एक्सपेक्टेड आसा हेजे बरें आमकां एक्सपेक्ट करपाक शकना आमच्या मडगांवच्या आमदारा कडेन आनी वायट दिसता पूण हे भाशेन हें करता तेन्ना एक बारीक गरीब आतां आमी फक्त मागता की तें काम बरी क्वॉलिटी जाल्या पुरो म्हण इतली आम MP सो MP येवन हांगा हें तें तेगेलें पूण MP बीन सावथ गोवा हेज गॉट ज्युरिडिक्शन म्हाकाय तें समजना MP दोनदा येयलो म्हणटा MP बाय विमलाचे काळजी आसा म्हणटा तो दोनदा आयले थिंगा आनी MPक लोकांक पावपाक मदती खातीर जे पिडेस्त आसा त्या लोकांक MP पावपाक शकना पावपाचें हें ना रायट ना हें म्हाका खंय कायद्यान दिसती पडना म्हाका हें हांव शॉक की असले स्टेटमेंट करता की MP कित्याक पावलो काय ना म्हण थिंगा MPक काळजी आशिल्ली म्हण पावला आनी दोनदा पावला वालोड ताका सांगपा म्हळ्यार की ताजी बरेंच ताका ताजी काळजी आशिल्ली म्हण तो दोनदा पावलो आनी ताजे सपोर्टान पयशे खंय तरी कितें पावला आतां हेजेरूय जायते दिसून येता की हांगा खंय तरी ताका हें जाल्लें आहा एक तो रेटल जाल्लो आसा पूण हें जर हो न्ही
మాల్ తీసుకురావాలా మాల్ మాట్లాడు